पळय आमकां दामोदर देवस्थानाक आनीक ज्या लोकांक देवस्थाना कडेन कॉन्टॅक्ट आसा आनी जे पळय दामबाबाची महिमा आसा न्ही, आमची कुशावती न्हय पूण तिका गंगे इतलोच मान आसा. म्हणजे आमी हांगा आश्विन पुनवेक हाका ताका गंगा पुजन करतात तेन्ना तिका गंगाच म्हणून अर्घ दितात. आनी हांगा एक पयलीं साकून एक महिमा आसा की हांगा पिशे जाल्ले लोक सुद्दां पांट्यार न्हांवन देवा जर प्रदक्षिण काडत एक 5 दीस रावन जावं कसलोय रोग आसा कितें आसा म्हणजे स्कीन रोग जावं कसलोय जाल्यार तो क्युअर जाता अशें एक पयलीं साकून जाणटेल्यान सांगून आयिल्लें आसा आनी लोकांक एक्सपिरियन्सूय आसा. सो इतली पवित्र जाग्याक लोक जांबोले येता देवा पांय पडटा वतात. हांगा येता ते लोक फक्त न्हांवपाक एक म्हणजे उदक आसा म्हूण येतात तशें न्ही, त्या न्हंयचें म्हत्व कितें हें लोकांक कळपा जाय हो एक उद्देश ह्या गंगा आरती फाटल्यान. आनी आमी गंगा आरती म्हणटा कित्याक गंगा आरती फेमस पूण आमी थंय सकयली बरयलां की कुशावर्ती आरती. ग्रॅज्युअली गोंयकारांक ही कुशावती आरती फुडें व्हरपाक सायबा मना आसा जाल्यार वर्सान वर्स जातली. आनीक ताका लागून हो एक तकले विचार आयलो आनी हें करपाक घेतला. मागीर आमी पळयतात तुमी म्हणला की हांगा रोग हें आसले किंवा पिशे लागले हांगा येता उदकान न्हांवले नंतर बरें जाता. अशा ह्या न्हंयचें पावित्र्य सांबाळून दवरपाची हेजी मुखार गरज आसा काय ना? हाजे मुखार आनी हाजे पयलीं साकून आमी सांबाळत आसात. कितें जाता एक एकदां लोकांक खबर नाशिल्ले लोक हांगा येवन पार्टी करता हें करता. प्रत्येक आयताराक आमकां म्हणजे स्पेशली आतां एप्रील मे पुलीस दवरचे पडटा. ते लोकांक समजना लोक हांगा मटण चिकन घेवन येवन पार्टी करपाक सोदतात. सो आमी आमचे भितर कितली जाता तितली सांबाळटात. पूण आतां कितें जालां एक्टिविस्ट आनी हे ते लोक जाल्यार जांकां तो कॉन्सेप्ट समजना कळ्ळें न्ही. आमी आमगेलें दायित्व कितें आसता तें सांबाळून दवरपाची ट्राय करतात पूण मागीर तुमी जाणा न्ही कशें आसता तें. नमस्कार. आमीक रामनाथ दामोदर देवस्थान जांबावले ह्या देवस्थानाचो इतिहास जर पळयत जाल्यार इतिहास मोठो आसा आनी देवाचे दामोदराचे हें आसा कृपा दृश्टी ती संपूर्ण गोंयाक पळोवपाक मेळटा. आनीक ह्या देवस्थानाक मुद्दम करून भावीक जे आसा आमी गोंयचेच न्हू तर देशांतले भावीक जे आसा मुद्दम दामोदराक दर्शन घेता. आपले घरांनी कितें आसा तें देवा मुखार मांडटा. आपली कितें मनाची इच्छा आसा ती देवा कडेन पुढे मागता आनी ती पूर्ण जाता. हेजें उदाहरण ताजें आसा. आनीक लोक मोठ्या प्रमाणात ह्या देवा मानता. आयज पळयतली जाल्यार नवीन हें प्रथेनुसार हांगा गंगा आरती जी आसा ते गंगा आरतीचें आयोजन जें आसा तें ह्या तीर्थार दवरलें आसा. आनीक 24, 25, 26, 27, 28 असो हो जो कार्यक्रम आसा तो कार्यक्रम भरगत अशें हेणीक हांगा जावपाचें आसा. स्पेशली हांगा जर आसा जाल्यार गंगा आरतीचें हें आसा वैशिश्ट तें 25 तारखेर जावपाचें आसा. आमी पळयता कामाचो जोरय चललो आसा. कामय मोठ्या प्रमाणांत चल्लेलें आसा. तशेंच जर पळयत आमी जाल्यार हांगचें जें सुशोभीकरण आसा तें देवस्थानाच्या मार्फत करपाक येयल्लें आसा. म्हणटनीक आयज देवस्थान जें आसा समिती आसतली कशे पद्दतीन काम करता आनी कशें प्रयोजन जें आसा लोकांक बसपाचें भाविकांक तें आसा. आनी हरिद्वारच्यान स्पेशली ह्या गंगा आरती करपाक ते लोक येवपाचे आसा स्पेशल. म्हणटनीक लोकांक एक उत्सुकता आसा. लोकांक एक दिसता हे हरिद्वारची जेन्ना जे स्पेशली आरती करता तांकां पळोवपाक वचप आनीक एक मन हें आसा तें तृप्त करपाचें आनी मनाक एक बरो विचार घेवन हांगा गंगा आरतीच्या स्वरुपान आपूण परत वचपाचो घरा हे प्रत्येक भाविकाचें मन आसता. आनी जेन्ना ही पयली फावटी आयज कमिटीन सांगला पयली फावटी आमी गंगा आरतीचें आयोजन जें आसा त्या ह्या तीर्थार दवरतात. आनीक पयल्या फाटल्यान स्टेजी येतली ते वाटेच्यान ह्या सायडीच्यान स्क्रिनी आसता दोन. तशेंच हांगा भाविकांक बसपाक हांगा प्लॅटफॉर्म तयार केल्लो आसा. बाकीचें काम तयार चालू आसा. म्हणटकीर देवस्थानान एक बरो स्टेप घेतला. आनीक जर प्रतिसाद जर मेळ्ळो जाल्यार फुडल्या वर्सा हेज्याक बरी गंगा आरतीचें आयोजन हांगा जातलें अशें तेंच्यांनी सांगलें आसा. म्हणटकीर प्रत्येक गोंयकारांनी ह्या दिसा 25 तारखेक मुद्दम येवचें गंगा आरतीचें हांगा दर्शन घेवचें आनी आपली जी मनाक जी इच्छा आसा किंवा आपले विचार आसा बरे विचार घेवन ह्या गंगा आरती कडेन मागचे अशेंय हांगा भाविकांनी तशेंच आमी देवस्थानान सांगलें आसा. इन गुवाहाटी उदय देयकर सांगे.